शुक्रार 29 मार्च 2024 मुखेल वोल बापा तुझ्या हातान घालता म्हजो आत्मो नियालाक आदार कोश तुमालो आनी लोजेचें मरण जेजूक खुर्सार आप खोशेन स्विकारूंक कित्याक पडलें कोणे जोर आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिलो हाची परस व्हड मोग कोणाक ना सगल्या परस वर्तें देणें ताणें आमकां दिलें आमी ताच्या मोगाचे शक्तींतल्यान देवाचे बोगसणे आनी काकलूत अणभवूंक ताणें सुबामपणी आमकां जिवीत जोडून घेतलें खुर्साचें मरण जालें आमकां जिविताचें देणें आयच्या दिसाक खुर्साची बुजवण जावन आसा सेवाधर्मीक रितीचो एक खेरीत भाग खरेंच खुर्साचो निरोप म्हणल्यार इबाड जातात तांकां एक पिशेपण पूण ताणोन मेलता तांकां मुणगे निरोप देवाची शक्ती खुर्सार मरप रोमकारांक एक खास्तीचें फर्मोण जावन आसलें थोड्यांक हो एक गूट जाल्यार थोड्यांक हें एक पिशापण खरेंच म्हणल्यार खुरीस जेजूच्या अप्रेमीत मोगाची शक्ती उक्ती कोत्ता कास्तीची खुणा जाली जोयताची खुणा वर्साच्या वर्सा व्हडे बोगतेन आमी जेजूचो कोश्टा मरणाच्या रितींत भाग घेतात ही एक संदी आमकां नियाळूंक आमी कितली देवा सोशिल्ली पयस गेल्यार पासून तो आमचो मोग कोत्ता जेजून आमकां सोडवून हाडली एकूच संदेश आयच्या दिसाचो आमी घेवया देव आमचो मोग कोत्ता म्हजो थाराव पवित्रपणान जिवंक पावल मारूंक म्हजें जिवीत देवाचे स्वाधीन करूंक वावुरतलें